आमी आसा सद्याक सुकूर जोश वाडो हांगासर आनी अशी इन्फॉर्मेशन मेवता आमकां की हांगासर हो जो बोंगलो दिसता ह्या बोंगल्यान एक चोरी जाल्याची खबर सद्याक समोर येयलेली आसा। एग्जॅक्ट कळोंक ना की ही चोरी कितल्यांक जाली कितें। आतां आमी पावल्या सुकूर जोशवाडो हांगासर। सुकूर जोशवाडो हांगासर येवपाचें कारण म्हटल्यार आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेवलें की हांगासर एक बोंगलो आसा, ह्या बोंगल्यान चोरी जाल्या अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेवता। सोर्साच्या म्हायती प्रमाणे आमकां इन्फॉर्मेशन मेवता की हो जो बोंगलो आसा ह्या बोंगल्याची जी फॅमिली मेंबर जी आसात ही मुंबय खंय तरी आसात आनी तांचो एक रिलेटीव जो आसा हो तो बोंगलो पळोवपा खातीर येयलेलो। जेन्ना तो त्या बोंगल्या कडेन पावलो तेन्ना ताच्या लक्षान येयलो की बोंगल्यान चोरी जाल्या म्हणून। ही गजाल ताका कळटा तेन्ना तुरंत पर्वरी पुलिसाक कॉल केलो आनी पर्वरी पुलिसांचो स्टाफ जो आसा हो रोखडोच आतां घटनास्थळी पावलेलो आसा व त्याच प्रमाणे फॉरेन्सीक टीम जी आसा ही सुद्दां सद्या घटनास्थळी पावलेली आसा आनी तांचो तपास जो आसा हो चोरये बद्दल सद्याक चालू आसा। आतां आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया की बोंगल्यांतले सामान कितें त्या चोरांनी चोरलो, कोण ते चोर येयलेले, कितले जाण ते चोर आसले, ही पुराय कितें अपडेट आसा ही पर्वरी पुलिसा कडल्यान जाणून घेवपाचो आमी सद्याक प्रयत्न करया। व आनी एक आमकां इन्फॉर्मेशन सद्याक मेवता की ह्या दिसांनी पर्वरी वाठारांत चोरयो हालींच्या हालीं जाल्या अशी इन्फॉर्मेशन सद्याक आमकां मेवता। पूण आतां जी चोरी जाल्या ही सुकूर जोशवाडो हांगासर एका बोंगल्यान चोरी जाल्ली आसा। सो पुराय कितें अपडेट आसा ह्या चोरये बद्दल आमी पर्वरी पुलिसा कडल्यानूच जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करया। सो अशीच अपडेट तुमकां आमी सुकूर जोशवाडो हांगासर एका बोंगल्यान चोरी जाल्या हेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या मेरेन पावयत रावतले। पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर। हांव साई प्रसाद कुबडे पर्वोरच्यान।